गौतम खट्टर हे असले सारखे एलिमेंट्स जे आहे आणि जो गोयचो सुसेक पिटर करून पळून गेल्लो तेका हिमाचल प्रदेश पुलिसांनी धरलो. हे हिमाचल प्रदेशाक पयलीं सद्याक श्रेय आणि गोवा पुलिसूय तेजे फाटल्यान आसले तांकां हे आमी क्रेडीट दिताय. पूण आतां कितें कित्याक लोकां प्रेशराचेर तुमी धरलो पूण मागीर जें इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय आनी ज्या भाशेन ही केस लॉजिकल एंड जावपाक जाय ती फास्ट ट्रॅक करपाक जाय. आमचे भितर आदले सुप्रिंट ऑफ पुलीस आहात, खुबशे आमचे वांगडी आहा कुंकळेचे. आमी कुंकळकार म्हणून एक सरकारा उल मारूं सोदताय की आतां ह्या फुडें इन्व्हेस्टिगेशन फास्ट ट्रॅकाचेर न्हू पूण ज्युडिशियल सिस्टम सुद्दां फास्ट ट्रॅक कोर्टान घालपाचें आनी डे टू डे हियरींग घालून हेका सजा जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आमचो एक्स SP शेविंबाब हेजेर मातशें फुडें सांगपाक शकतलो. फ्रांसीस साहेबाचेर जो इन्सिडंट जालो तो कमेंट केलो तेजेर आख्खें गोंयभर उठलें. लोकांनी बोवाड केलो आनी अल्टिमेटली एक्युजाक रिटेन केला म्हण आमी आयकताय आनी सुनर ऑर लेटर ताका गोंयांत घेवन येतले. हांव गोवा गव्हर्मेंटाक गोवा पुलिसाक ताका अरेस्ट केलो म्हणून तुजे परबी. पूण हितून इन्व्हेस्टिगेशन कितें आहा तें सारकें सिस्टमॅटिकली जावपाक जाय. क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी एंगल आहल्यार तेणी तो फायंड आवट करपाक जायो. कारण हें एकट्याचें काम न्हू, तो कितकोन पावलो, कोणें ताका उलोवपाक रावयलो आनी बाकीचें. आनीक तेका लागून आयज गोंयकारा मदें फूट घालपाची तेणी तजवीज केली आनी हे फुडें अशें जावचें न्हू म्हूण कडक ती कारवाय करची हें म्हजें मागणी. The voice for Coin.